नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माया मोगाचो येवकार. सगळ्यांक बरो दीस आवडत आनी हांव दिप्ती काकोडकर सकाळच्या खबरो बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळय मुखेल खबरो. गोंया सावन मुंबयच्या दिकेन वचपी कंटेनर ट्रकान दिलो डिवायडराक नेटान धपको. अपघातात ड्रायव्हर जालो जखमी. कांय काळ हायवेच्या एका वटेन येरादारी जाली ठप्प. आदलो मंत्री मिकी पाशेको हाच्या विरोधात मडगांव न्यायालयान जारी केला अटक वॉरंट. राष्ट्रीय महामार्ग रोको आंदोलनात संबंधित प्रकरणाच्या सुनावणे खातीर तो न्यायालयात हाजीर रावंक नाशिल्ल्यान घेतला निर्णय. म्हजें घर येवजणे आड न्यायालयांत गेल्ल्यांची नांवां बेगीनूच करतले जाहीर. वेंचणुके वेळार लोकां मुखार सत्य येतले भायर, सांगता मुख्यमंत्री. वेंचणूक लागीं पावली की अळम्या सारखे जातात पत्रकार तयार. गुज संघटनेन 6 म्हयन्यांचो पत्रकारितेचो अभ्यासक्रम करचो सुरू. सरकार दितलो पुराय तेंको, सांगता मुख्यमंत्री सावंत. गोमंतकाच्या सुशांत कुंकळकार आणि भीमा पाटील हांगा फावो जालो गुज पत्रकारितेचो पुरस्कार. पत्रकारितेतल्या उल्लेखनीय कामगिरी खातीर पत्रकारांचो केलो भोवमान. आणि गोंय पुलीस खात्यान राज्यातल्या वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांतल्यान 195 पुलीस कर्मचाऱ्यांची केल्या बदली. या वॉर्ड फेरबदलांत पुलीस कॉन्स्टेबल तसेच पुलीस उपनिरीक्षकांचा आसा आस्पाव. आता खबरो विस्तारान. बांबोळी राष्ट्रीय महामार्गाचेर बुधवारा सकाळी कंटेनर ट्रकान डिवायडराक धपको दिल्ल्यान अपघात जालो. हो कंटेनर ट्रक गोंया सावन मुंबय दिकेन वतालो. ह्या अपघातात ड्रायव्हर जखमी जाला, जाल्यार कंटेनराचें बरेंच लुकसाण जालां. हो अपघात कसो जाला हाची चवकशी सध्या सुरू आसा. आदलो मंत्री मिकी पाशेको हांच्या विरोधात मडगांव न्यायालयान अटक वॉरंट जारी केला. राष्ट्रीय महामार्ग रोको आंदोलना संबंधित प्रकरणाचे सुनावणे खातीर तो न्यायालयात हाजीर रावंक नाशिल्ल्यान हो निर्णय घेतला. सध्या पाशेको हाँगकाँगाक आशिल्ल्यान सुनावणेक हाजीर रावंक शकलो ना, अशी म्हायती मेळ्ळ्या. म्हजें घर येवजणे आड न्यायालयांत गेल्ल्यांची नांवां बेगीनूच जाहीर करतले, अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. हाचे आदीं हे येवजणेक विरोध करपी आतां फॉर्म वाडटात, असोय आरोप तांणी केलो. वेंचणुके वेळार लोकां मुखार सत्य भायर येतलें, असोय दावो मुख्यमंत्र्यान केलो. पळयात. म्हजें घर येवजणे आड न्यायालयांत दाखल केल्ले याचिकेक लागून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें विरोधकांक लक्ष केल्या. हे येवजणेक विरोध करपा फाटल्यान नेमके कोण आसात हाची म्हायती आपल्या कडेन आसा, असो दावो ताणें केला. संबंदीत लोकांची नांवां बेगीनच जाहीर जातली आनी वेंचणुके वेळार पुराय सत्य लोकां मुखार येतलें, अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच विधानसभा अधिवेशनात फॉर्म वांटपाचे येवजणेक विरोध करपी कांय जाणांचेरूय ताणें आरोप केला. मजगतीं, मुख्यमंत्र्यान पंचायत सचिवांक घर बांदपा संबंदीत म्हत्वाच्यो सुचोवण्यो दिल्यात. कोणाचेय घर बांदपाचें काम थांबोवचे पयलीं सगळ्या गजालींची पुराय तपासणी करची, अशेंय ताणें स्पश्ट केलें. तशेंच काम थांबोवचो आदेश थेट दिवचो न्हय, गरज पडल्यार जिल्लो अधिकाऱ्याचो सल्लो घेवचो, अशेंय ताणें सांगलें. खास करून पोरणी घरां परतून बांदपाच्या प्रकरणांत गरजे भायर काम थांबोवचें न्हय, हाची सुचोवणी मुख्यमंत्र्यान पंचायत सचिवांक दिल्या. म्हजें घर ह्या स्किमीची योजना काडटा आसतना ताजेर खूब विचार करून आतां कोण तरी कोर्टान गेला, कोर्टान गेला ताच्या फाटल्यान कोण आहा पळय न्ही तोय म्हाका खबर आहा. थोड्या दिसांनी तेचें नांवूय डिक्लेर करतलो आनी कळटलें तेन्ना लोकांक. येवनी इलेक्शन लागीं येयलें काय ना ताज्या फाटल्यान कोण आहा पळय न्ही तो कळटलो लोकांक. तेन्ना मागीर म्हणटले आमी ना म्हणून एक्सप्लेनेशन दिवपाक येतले. थोडे फॉर्मां वांटूंक आमच्या वांगडा येयले, विरोध विधानसभेन करताले आनी फॉर्मां वांटूंक आमच्या वांगडा. त्या ती केस कोणी घातल्या पळय न्हू तें सांगतलो हांवूय पत्रकारांक. अरे बेश्टो एकट्याक कोणाक तरी फुडें काडटात आनी केस घालतात. मूळ गोंयकारांचें घर तुमच्या जर नांवार जाता आसत जाल्यार तें दुखता तुमच्या पोटान. तेन्ना तलाटीय नासले थंयसर आनी सर्वे करुंकूय कोण नासलो. ते पुर्तुगाज आसले तेन्ना कोणी जशें मेळटा तशें तशें घर बांदलां, ताका डॉक्युमेंटूच नासले. म्हणून आयच्या सेक्रेटरीक कितें जालां विचारूंक, हाड तूं डॉक्युमेंट म्हणून, ना जाल्यार दिना तुका, ताका पगार मेळटा, तो विचारत आसता बाबडो. आयज आयज म्हज्या घरा कडेन एकटो स्टॉप ऑर्डर घेवन येयला, आयज सकाळीं सांगता हांव. हांवें ताका विचारलें कित्याक काडले रे काय म्हणून, ना तो दुसऱ्या तेज्याच म्हणटा भावान कंप्लेन केल्या म्हणून स्टॉप ऑर्डर काडल्या. अरे म्हटलें तूं विचार तरी कर मरे, म्हटलें तेणी हावज रिपेर मागलेले ते कित्याक दिवंक ना, ना डॉक्युमेंट तेज्या नांवार ना. म्हटलें कंप्लेन केल्या तेज्या नांवार आहा. ह्यो कटकटी आहा. त्या ती सेक्रेटरींक सुद्दां पंचायतीच्या सांगता हांव, 7 फावटी विचार करात कोणाचें घर बांदतना स्टॉप ऑर्डर काडच्या पयलीं. डायरेक्ट काडूं नाकात, जाय जाल्यार कलेक्टराचो एडवायस घेयात. डायरेक्ट काडून कोणाचें घर बांदतल्याचें बंद करूं नाकात, निदान जुनें घर तरी करूं नाकात. आनी हें स्ट्रिक्टली करपाची गरज आसा. आमकां जाय म्हणून सायन कशीय मारता आमी, बट ती मारच्या पयलीं 4 फावटी विचार करपाक जाय. बाबडो जो घर बांदपाक जो कश्ट करता ताका खबर आहा घर बांदपाक कितले त्रास आहा ते. आनी जुनें घर जर आमी परत बांदता आसत जाल्यार तें बांदूंक मेळना गोंयकाराक, आनी मागीर कित्याक तर तें सरकार कोणाक जाय तर मागीर तें. अरे सामान्य घरकार गोंयकाराक जर आपलें घर रिपेर करूंक मेळना, बांदूंक मेळना, मागीर कितें. आनी ह्या सगळ्या कटकटींतल्यान आमी म्हजें घर स्कीम घेवन येयले. आनी ह्या म्हज्या घराक स्किमीक विरोध करपी हे विरोधक जे आतां वयतले लोकां कडेन सांगपा खातीर मतां दियात म्हणून, तर इवन दो म्हणजे बरेच जाण मुंडकारियल जागेत आसात, बट त्या मुंडकारियल जागेत आसतात तरी थोड्या जाणांनी मुंडकारियल केसीक एप्लाय करूंक ना, बट तरी सुद्दां तेणी सनदीक एप्लाय करीत आसत जाल्यार तेजी सनदूय ताका मेळटा आनी घर रेगुलरायझेशन एप्लाय करीत आसत जाल्यार तेजें घरूय कायदेशीर जातात. म्हणजे तुमी एक गजाल लक्षांत घेयात, मुंडकारियल केस जरी तेजी चालू आसली आसत जाल्यार हांगासर ताका सनदूय मेळटा आनी तेजें घरूय तेजें रेगुलरायज जाता. मागीर तूं तुज्या मुंडकारियल रायट घेवन तूं तुज्या जमनीचो हक्क तुका मेळोवंक शकता कायमचो परमनंटली. म्हणजे आत्तां रेवेन्यू मिनिस्टर आनी हांव उलयतालो की फुडल्या 3 म्हयन्याच्या भितर मुंडकारियल केसीस म्हणून जितक्यो आसा पळय न्ही पेंडींग त्यो सगळ्यो क्लियर करपाचें आमी थारायलां. A to Z मुंडकारियल केसीस ज्यो आसा ह्यो क्लियर जातल्यो आनी तांच्या नांवार जावपाचें करपाचें थारायलां. Bureau report, Gomantak TV. वेंचणूक लागीं पावली की अळम्या सारखे पत्रकार तयार जातात. मोबायल घेवन फिरच्या परस गुज संघटनेन 6 म्हयन्यांचो पत्रकारितेचो अभ्यासक्रम सुरू करून पत्रकार तयार करचे. सरकार जाय तो तेंको दिवपाक तयार आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. गुज पत्रकारिता पुरस्कार वांटप सुवाळ्यांत मुख्यमंत्री उलयलो. इलेक्शन येयलें काय पत्रकार जाता. हांवें अशेय पत्रकार पळयल्या म्हणजे इलेक्शनाच्या 2 म्हयने ते पत्रकार आसतात, बाकीच्या वेळार ते आपलो दुसरो बिजनेस सगळे करीत आसतात. इलेक्शनाचे 3 म्हयने ते पत्रकार मागीर ते. आनी I don't know हाव की तुमी बी वेगवेगळे चॅनलवाले, कोण दूरदर्शनवाले हे तांकांय तुमी सांगपाक जाय की जे प्रोफेशनान आसा पळय न्ही तांकांच हें काम सोंपयात म्हणून. प्रोफेशनान ना ते मागीर आमदारां कडेन हेजे कडेन कॅमेरा आनी मायक घेवन कित्याक वयतात, ते मागीर तेंच्यो इंटरव्यू कित्याक घेतात, ते आपलो वेगळो धंदो करता, वेगळे नोकरी करता, ते करूनय न्ही. म्हणून सरळ म्हणजे म्हाजें तर म्हणणें आसा की जर्नलिजम सॅक्टरांतल्यो बिगर प्लेयर्स आनी बिगर इंडस्ट्रीज हांच्यांनी थोडोसो कंट्रोल जावप. आनी हांव म्हणजे it is a mushrooming कित्या खातीर आफ्टर ऑल म्हणजे इलेक्शना कडेन मागीर सगळे आमदार कोण कॅन्डिडेट जावपाचे आहा ते, परत कोण उबे रावता ते सगळे, म्हणजे जो कोण मोबायल घेवन आहा पळय न्ही ताका दिसता तोच पत्रकार म्हणून. ओके, मोबायल घेवन आहा तो ताका पत्रकार दिसता, तोय भाशण करूंक सुरू करता, मागीर तोय कितें तरी ते घालीत रावता. ताकाच लागून म्हणजे राज्य लेखनाचेर मुद्दो जो आत्तां रेज केला म्हणजे that is an recognition of the media list आनी प्रेस एक्रेडिटेशन, हे दोनूय मुद्दे जे आसा पयलीं तुमी माय इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट पदाधिकारी हांगासर आसात, जरी डायरेक्टर पावलो जाल्यार press accreditation from the assembly time to time आमी ते करीत आसा. तुमकां सगळ्या जाणांक कॉन्फिडन्सान घेवन म्हाजें तर म्हणणें आसा की हें स्ट्रीमलायन जावप गरजेचें आसा. आनी हें स्ट्रीमलायन जर जालें ना जाल्यार दोगांय खातीर घातक आसा, तुमच्याय खातीर आनी आमच्याय खातीर. आमी ताका कितें म्हणजे आमच्या डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन किंवा आमचे स्कील डेव्हलपमेंट हातूंतल्यान कितें तरी एखादी फ्रेम लायन करूं येता आनी तो कोर्स केल्ल्यान बाबा हांकां हेज्या फुडें तरी येवपी पत्रकार ह्या सिस्टमांतल्यान कितें तरी येवचें जर्नलिजम फॉर स्मॉल, म्हणजे कोणी व्हिडियो एडिटींग बाकीचें सगळें कितें तुमी फ्रेम करात आनी तुमी दियात. सो अकॉर्डिंग टू that जेका कोणाक खरी आवड आसा आनी खरो पत्रकारिता जर्नलिजमान येवपाक सोदता तेणी ह्या सिस्टमांतल्यान येवचो, जेणे करून तो लॉंग रन हातूंत उरचो, हें म्हजें म्हणणें आसा. गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्टां वतीन दिवपी पत्रकारिता पुरस्कार गोमंतकाच्या 2 रिपोर्टरांक फावो जाले. गोमंतकाचो दक्षिण गोंय ब्युरो चीफ सुशांत कुंकळकार हांकां 2023 वर्साचो उत्कृश्ट गुन्यांव अहवाला खातीर गुजाचो पुरस्कार फावो जाला. तशेंच गोमंतक टीव्हीचो रिपोर्टर भीमा पाटील हाका 2025 केल्ल्या 2 खासा बातम्यां खातीर पुरस्कार फावो जाला. पत्रकारितेंतल्या उल्लेखनीय योगदाना खातीर ह्या दोनूय पत्रकारांचो भोवमान केला. गोंय पुलीस खात्यान राज्यांतल्या वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनां आनी युनिटांतल्यान 195 पुलीस कर्मचाऱ्यांची बदली केल्या. ह्या व्हड फेरबदलांत पुलीस कॉन्स्टेबल तशेंच पुलीस उपनिरीक्षकांचो आस्पाव आसा अशें कळटा. गोंय पुलिशेन 195 पुलीस कर्मचाऱ्यांची बदली करपाचो एक व्हडलो निर्णय प्रशासनान घेतिल्लो आसा. हातूंत हेड कॉन्स्टेबल, पुलीस कॉन्स्टेबल, सहाय्यक उपनिरीक्षक, पुलीस उपनिरीक्षक अशा स्तरांच्या कर्मचाऱ्यांचो हातूंत आस्पाव आसा. हातूंत वेगवेगळे म्हटल्यार गुन्हे शाखा, वाहतूक शाखा, सुरक्षा विभाग आनी हेर युनिट्सांनी ह्या 195 पुलीस कर्मचाऱ्यांची बदली केलेली आसा. राज्यांतलो कायदो आनी सुवेवस्था बरी घटमूट जावची आनी अदीक कार्यक्षम जावची, त्याच बरोबर हेर पुलिसांनी जो मनुष्यबळ उप्रासतालो, कमतरता उप्रासताली, ताचेर योग्य थंय थंय कार्यक्षम जावचें तांचें कार्य, ताका लागून ही नियुक्ती एक केलेली आसा. कांय पुलिसांक नव्या पुलीस स्टेशनांनी तांची नियुक्ती केलेली आसा, जाल्यार कांय जाणांक स्पेशल युनिट्सांनी तांची बदली केलेली आसा. राज्यांतली जी कायदो आनी सुवेवस्था अदीक घटमूट करप आनी त्याच बरोबर वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांनी जी मनुष्यबळाची कमतरता भासताली ती योग्य पद्दतीन हाडून हे परिणामकारक तांच्या कडल्यान कार्य पद्दती करून घेवपा खातीर प्रशासनान एक व्हडलो हो निर्णय घेतिल्लो आसा. आतां ह्या निर्णयाचो आनी ह्या बदलांचो कितें उपयोग जातलो आनी कितें फायदो जातलो त्या खातीर सगळ्यांचें लक्ष हाचेर लागून राविल्लें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव गौरीश परबामणकर, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मुर्डा कोमुनिदादीच्या मालकीच्या सुवातेवेलो मातयेचो भराव 2 सप्तकां भितर काडचो असो आदेश उच्च न्यायालयान दिला. पावसाचे कारण दीत मुजत वाड वागपी कोमुनिदादीची विनवणी न्यायालयान भायरायली. सीआरझेड तपासणी अहवाला प्रमाण पावसा पयलीं भराव काडप शक्य आशिल्ल्याचें स्पश्ट केलें. गोंयच्या लोकां खातीर आनी नुस्तेमाऱ्यां खातीर म्हत्वाची खबर. उत्तर आनी दक्षिण गोंया खातीर फुडल्या 3 दीस व्हड पावस, वीज आनी वादळी वारें वराक 40 ते 60 किलोमिटर वेगान व्हांवपाची शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. नुस्तेमाऱ्यांक खासा करून 9 ते 11 जून ह्या काळांत दर्यांत वचचें न्हय असो सल्लो दिला. चांदेल हसापूर पुलाचें काम निमाण्या पावण्यार पावलां तरी तांत्रीक कारणाक लागून हो पूल येरादारी खातीर अजून उक्तो जावंक ना. हाका लागून नागरिकांक पर्यायी आनी धोक्याचे अंतर्गत रस्ते वापरचे पडटात आनी तांकां व्हड असुविधा सोंसच्यो पडिल्ल्यान सरकारान कितें तरी उपाय काडचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. पळयात आतां हे घातलो पळय हाका कॉन्क्रीट घातले कितले दीस जाले? ताका एक 12 दीस जाले. 12 दीस जाले. ह्या संदर्भात तुम्ही आमदारा कडेन उलोवंक नासलो? काल येवन गेलो मरे तो की पूल ओपन पण त्याचे आमी म्हणजे कितें कशें दवरले, हेवी व्हिकल जो आहा न्हू ते बंद दवरचे, बंद टू दवरचे, व्हिलर फोर व्हिलर आमी सोडू. ते आता समज हाचेर टू व्हिलर फोर व्हिलर सोडले जाल्यार काय प्रॉब्लेम जावचो ना? तशें काय ना प्रॉब्लेम, तुम्ही गॅरंटी दितात? हय, आमचे तशें गॅरंटी म्हणजे कितें ऑलमोस्ट आमचे तितको हे आसा ब्रिजाची कॅपॅसिटी आसा. चांदेल हसापूर जो नवो ब्रीज बांदता त्या ब्रिजाचेर आसा आनी हांगा जर पळयत जाल्यार काम हें खूब स्लो आसा आनी हें काम म्हाका दिसना की ह्या म्हयन्यांत किंवा फुडल्या म्हयन्यांत कंप्लीट जातलें अशें. खरीच लोकांची हांगा खूब गैरसोय जातली अशें म्हाका दिसता. तरी पूण हांव एक रिक्वेस्ट करता की PWD खातें आसा तेंच्यांनी हांगा येवन सायड इन्स्पेक्शन करपाचें आनी लोकांची जी गैरसोय आहा ती दूर करपाची. एक जो इश्यू आसलो की हो पूल जो बांदपाक घेतलो तो लेट स्टार्ट जालो आनी आतां तर पयलीं ते अर्दें काम जालेलें आसा. रोड सुद्दां सारको घातला, ते सायडीची जी वॉल आसा ती काम जावंक शकता, पूण सकयलो जो रोड आहा तो म्हाका दिसता पावस जायत पर्यंत कामा पर्यंत शक्यताच ना जावपाची. तशेंच जेन्ना हो रोड कंप्लीट जाल्या नंतर ताका रोडाची टेस्ट करची पडटा, तशें ते सांगता पयलें काम पयलें हे पावस सोंपल्या नंतर काम स्टार्ट जातलें अशें दिसता म्हाका. आमी सध्या आसात हसापूर चांदेल जो मुखेल पूल आसा त्या पुलाच्या वाठारांत आसात आनी कालच आमले हांगाचे थळावे आमदार आशिल्ले प्रवीण आर्लेकर आनी लोकांची जी काही गैरसोय जाता म्हणजे अर्थात जो रस्तो आसा अंतर्गत रस्तो केला तो रस्तोय काही उदकान व्हांवून वयतात आनी त्या खातीर हलक्या वाहनांक हांगासर सोय करतलो अशें तांणी जाहीर केल्लें, पूण आजून मेरेन पूल तसो पुराय जालो ना आनी पूल पुराय जायनासतना जर हाच्या वयल्यान जी वाहनां गेली जाल्यार ताका पुलाक धोको निर्माण जावंक शकता आनी कंत्राटदाराचेर मोठो गुन्यांवूय घडोवंक शकता. त्या खातीर आयज हांगासर वाहनां तशी हलकी सुरवात केली ना. जो रस्तो आशिल्लो सकयल रस्तो केला त्या रस्त्याचे जे दशा पळयल्यार डेंजर आसा. पयलोच पावस थोड्या प्रमाणान लागिल्लो आनी जे पायपां घातलेली ती पायपां व्हांवन गेल्ली. एके राती लोकांक वाहनां व्हरपाक हाडपाक व्हडा प्रमाणान त्रास जाल्ले आसा आनी आतां जर व्हडा प्रमाणान पावस लागलो जाल्यार परत त्रास जावं येता. आनी ह्या पुला संदर्भात जी जी कितें अर्दवट कामां आसात ती कामां पुराय करची. सरकारानय हाचेर लक्ष दिवन हो पूल बेगोबेग जो कार्यपद्दत करपाक जाय, जे कितें प्रॉब्लमां आसा ती प्रॉब्लमां सॉल्व करूंक जाय, जे कितें तांत्रीक अडचणी आहा त्यो अडचणी दूर करून हो पूल बेगोबेग सुरू करून नागरिकांकय दिलासो दिवचे अशी ह्या माध्यमांतल्यान मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर. पोलीस स्टेशनाच्या आवारात घडिल्ल्या कथित मारबडे प्रकरणात मायणा कुट्टारी पोलीस स्टेशनात कार्यरत आशिल्ल्या एका पोलीस कॉन्स्टेबलाक निलंबित केल्ल्याची माहिती मुखार आयल्या. या प्रकरणाची चौकशी पुराय जाय मेरेन कॉन्स्टेबलाचें निलंबन चालूच उरतलें अशें कळटा. फुडल्या 3 म्हयन्या खातीर सांगेच्या सावले धरणांत उदका साठ्याविशीं कसलेच प्रश्न निर्माण जावचे ना. धरणांत फावोसो उदका सांठो आसा अशें उदका स्रोत खात्याचो सहाय्यक अभियंता रेगन डिसोजा हांणी म्हायती दिली. कर्नाटकांत जेन्ना व्हड पावस पडटा तेन्ना नेत्रावती न्हंयेक हुंवार येता आनी हाका लागून सावले धरणांत व्हडा प्रमाणांत उदक पावता. सद्याच्या स्थिती प्रमाण धरणांतल्या उदकाची पातळी 31 RL आसा आनी उदक सांठोवंक क्षमता 65.40 मिलियन क्युबीक मिटर आसा अशी म्हायती तांणी दिली. आयच्या दिसाक म्हणल्यार 9 तारीख आयच्या दिसाक जे लेवल आसा ते 31 मिटर आसा आनी जी स्टोरेज आसा ती 65.40 मिलियन क्युमेक आसा. लास्ट टायम कंपेर केले जाल्यार ह्याच दिसाक लेवल आसलें 34.79 आनी टोटल स्टोरेज 107.31 आसली मिलियन क्युमेक. बट कंपेर केले जाल्यार व्हडले लास्ट टायमची थोडी चड आसली, पूण ह्या वर्साक मातशी कमी जाल्या. बट भिवपाची अशी गरज ना, कित्याक आतां पावस पडला, भरपूर पावस पडला. सो स्टोरेज वाडत आसा, सो कमी जावपाचें ना आतां, तर डॅम भरत उरतलो. सर, उदक आतां खंय खंय तुमी हें करता? आमी उदक हें आतां आमकां इरिगेशनाक दिता आनी वेर्ना इंडस्ट्रियल दिता आनी ड्रिंकींग वॉटर पर्पज दिता आनी इवन आमचें थोडें उदक काल्यां वयता रिवराक, जें ओपा वॉटर ट्रिटमेंट तितून यूज जाता. तर स्टोरेजी लागून कांयच येना दिवपाक? सद्याक स्टोरेज आमची डॅमाची बरी आसा. आमी आसा साळावली डॅमाचेर आनी सगळ्यांत मोठो विशय, जेन्ना गरमी जाता आनी खंय तरी पावसाची सिजन पावता तेन्ना उदकाची लेवल कितली आसा. आयज आमी सांगे डब्ल्यू आर टी डिपार्टमेंटाचे जे डिपार्टमेंट एई आसा रिगन डिसुजा तेका मेळ्ळें. तेणी सांगलें की सद्या जी स्टोरेज आसा जी लास्ट इयर आशिल्ली तेज्यान थोडी कमी जाल्ली आसा, पूण पावस पडपा लागल्यान ती तो तो प्रश्न आसा तेजेर भिवपाची गरज ना, कित्याक पावस ऑलरेडी चालू जाल्लो आसा. पूण लास्ट वर्साक ह्याच 9 तारखेक 2021 34.7 RL आशिल्ले आनी स्टोरेज आसलेली 107.32 क्युबीक. म्हणटरी आतांची सद्या आर एल आसा ती 31 आनी स्टोरेज आसा 65.40. ज्या प्रमाणे तेणी सांगलां की उदकाचें जर अशेंच आशिल्लें आनी एक 2-3 म्हयने लेवल 31 आसा, जे आर एल आसा ते तेजी लेवल 20 पर्यंत पावसर कांयच प्रॉब्लेम जावं शकना. म्हणटरी हे 11 जे पॉयंट आसा आर एल जे टोटल आसा ते 3 म्हयने सुद्दां चलूं शकता. आनी हेजेर आतां ऑलरेडी पावस चालू जाल्लो आसा, म्हणटरी उदकाचे प्रॉब्लेम क्रिएट जावपा ना. ह्या ह्या डॅमांतले मोस्टली यूज जाता ते उदक दोनच इंडस्ट्री, एक वेर्णा आनी एक जुवारी इंडस्ट्री. बाकीचे आसा ते खंय तरी एग्रीकल्चर हेका यूज जाता. म्हणटरी आतां जे प्रमाणे सांगलां की ऑलरेडी ह्या विशयाचेर जो उदकाचो विशय आसा ते 3 म्हयने जर सुद्दां पावस कमी आशिल्लो जाल्यार सुद्दां इशू जावपा ना. पूण सद्या कालच्यान पावस चालू जाल्लो आसा आनी हो विशय, ह्या विशयाचो उदकाची शॉर्टेज जावपाचो विशय आसा, तेजेर चिंता करपाची गरज ना अशें डिपार्टमेंटान सांगलें. जावं गोमंतक टीव्ही खातीर सांगेच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकर. खोतीगांवच्या रानजी अभयारण्यात रावपी लोकांक हुस्को करपाची गरज ना. खोतीगांव अभयारण्यांतल्यान कोणाकूच काडून उडोवचे ना. मुख्यमंत्र्यांकडेन हे विशीं चर्चा करतले अशें मंत्री रमेश तवडकार हांणी सांगलें. मंत्री तवडकार हांच्या अध्यक्षतेखाला काणकोणात सरकारी अधिकाऱ्यांची बसका जाली. रानां खातें, उदका पुरवण आनी हेर खात्यांतले अधिकारी बसकेक हजर आशिल्ले. बसकेत हेर थळाव्या प्रश्नांचेरूय चर्चा जाली. की आज आमी अत्यंत किचकट विशय आसा म्हणटा ते म्हणजे फॉरेस्टाचे आमी म्हणजे संपर्कान रावन जे आसा न्ही की केरीचे लायट आसतली, नडकेंचो रस्तो आसतलो, मार्लेच हे विशय सॉर्ट आउट केला. त्यामुळे फॉरेस्ट आनी आमचे मदीं जे टसल कांयच ना, लक्षात का. आनी हो नवीन विशय खंयच्यान उखलून आयला तेच म्हाका कळना. आनी त्या संदर्भांतले म्हणजे एक म्हणजे ऑफिसर फुडल्या दिसांक कांय क्लॅरिटी दितले काय काय विशया संदर्भांतले. म्हणजे म्हाका दिसता विशय कांयच ना. म्हणजे त्यामुळे अशे एक एक नाकते विशय म्हाकाय खबर ना, जनतेक विशय खबर ना, अशे लोकांक संभ्रम करपाचे अशें म्हणून जे प्रयत्न चल्लेले आसा आनी त्या संदर्भांतले योग्य वेळाचेर योग्य तांकां उत्तर आमी दितले. म्हणजे फॉरेस्टाच्या फॉरेस्टा भितर आसल्या लोकांनी भिवपाची गरज ना? अजिबात भिवपाची गरज ना. एक लक्षांत दवरना, फॉरेस्टांक जर लोकांक भिवपा आसत जर जायत न्ही. न केरी घर कितले आसा, केरी घर आसा ती 12 ते 13 घर आसा. तांकां 6 कोटी रुपया खर्च करून जे आसा न्ही सरकार थंय इलेक्ट्रिसिटी दिता आनी जवळ जवळ म्हाका दिसता 14 कोटी रुपया खर्च करून आसा न्ही नडक्या रस्ते करता. हे दोन अत्यंत भितरले गांवांतले भितरले म्हणजे फॉरेस्टांत भितरले रस्ते अशें इतले जर इन्वेस्ट करता जाल्यार हांगा लोकांनी भायर हाडपाचो विशयच ना न्ही रे. काणकोण नगरपालिका क्षेत्रा भितर ब्युटिफिकेशन जावचें हाचे खातीर तुमचो प्रयत्न आसलो, हाचे खातीर खंय मुखार पावला? न्ही, हाज्या संदर्भात एक विशय पळय, एक आमकां काणकोणचे मुन्सिपालिटीचे दोन प्रोजेक्ट उरले आमचे. एक आमचें डेप्युटी कलेक्टर जे ऑफीस आसा की एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग आसा की ती बिल्डींग जावची हो एक प्रयत्न आशिल्लो. की दुसरो आमकां चावडी ब्युटिफिकेशन, ह्या चावडी ब्युटिफिकेशन हें आमचें अर्बन डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही ते बाकीचें सगळें डिजायनींग हें तें सगळें करप चालू आसा. आनी त्याच बरोबर अत्यंत म्हत्वाचो विशय आशिल्लो तो म्हणटा तो काणकोण फीश मार्केट. फीश मार्केट आमी केन्ना तरी ह्या दिसांक की ताजी प्रोसेस कंप्लीट जाली आसा की ताजें फावंडेशन आमी ह्या दिसांक घालतले. गोवा डेअरीच्या दूध उत्पादक शेतकऱ्यांच्या बसकेक यश मेळ्ळां. शेतकऱ्यांच्या वेगवेगळ्या मागण्यांचेर सकारात्मक निर्णय घेत म्हशीच्या दुधाच्या दरात प्रति लिटर 10 रुपया जाल्यार गायेच्या दुधाच्या दरात प्रति लिटर 6 रुपयांची वाढ जाहीर केल्या. ही दरवाढ एप्रिल म्हयन्यासावन लागू करतले अशी म्हायती मेळ्ळ्या. दुधाच्या उत्पादनात वाडिल्लो खर्च, जनावरांच्या खावड्याच्या दरात वाढ आणि हेर उत्पादन खर्च लक्षात दवरून ही दरवाढ केल्या अशें शेतकार प्रतिनिधींनी सांगलें. ह्या निर्णयाक लागून दूध उत्पादक शेतकऱ्यांक थाकाय मेळ्ळा अशें मत तांणी उक्तायलां. गोवा डेअरी जें दूध घेता ताजी दरवाडी म्हणून जें चाललेलें आंदोलन आसा ताजो एक भाग म्हणून आज आमी तांच्या लक्षान हाडून दिलें की तांचें कांयशें आपल्या जें काम आशिल्लें आमकां पयशे मेळपाचे दृश्टीन तातूंत तांचे कडल्यान हयगय जाता आनी तांकां आमी भाग पाडले की तांणी जें कितें डॉक्युमेंट सरकाराक दिवंक जाय ते बेगीन दिवचे आनी तांचे कडल्यान आमी हेंय वचन घेतलें की फेब्रुवारी पर्यंत जे सरकारान तांचे कडल्यान जे डॉक्युमेंट्स मागल्या, सरकारान म्हणजे डायरेक्टर ऑफ एनिमल हजबंड्री हांच्या थ्रू सरकारान जे तांचे कडल्यान डॉक्युमेंट्स मागल्या ते येत्या शुक्रार पर्यंत 12 तारीख पर्यंत ते तांचे कडल्यान मेळटले हाजी आमी खात्री करून घेतले. आमकां आशा आसा की हे डॉक्युमेंट मेळ्ळ्या नंतर आमकां जे पयशे मेळपाचे आशिल्ले, वाडीव रेट मेळपा आशिल्लो ताका वेग मेळटलो आनी आमची काम प्रत्यक्षांत येतलें, आमचे जे डिमांड्स आसा ते फुलफील जातले आनी आमकां अपेक्षा आसा ते पयशे आमकां वेळार मेळटले. आमचे मान्य जाल्ले डिमांड आसात, डिमांड वेगळे आशिल्ले, मान्य जाल्ले डिमांड आसा पळय ते म्हशीच्या दुधा खातीर जे स्टँडर्ड दूद आसा, गोंयांतले शेतकरी जे स्टँडर्ड दूद प्रोड्यूस करतात ताच्या खातीर 6 रुपया, 10 रुपया, म्हशीच्या दुधा खातीर 10 रुपया आनी गायच्या दुधा खातीर 6 रुपया ही वाड मेळटली. डिले चल्लेली गोवा डेअरीच्या मॅनेजमेंटा कडल्यान ती आज केन्नाच्यान वाड मेळटली ती? एप्रिलाच्यान वाड मेळटली 10 रुपया, 6 रुपया, 10 रुपया गायच्या म्हशीचे. आमी गोवा डेअरी जी आसा ते थंय आसा ज्या जाग्यार जी आज फार्मराची मिटींग आसलेली आनी ते मिटिंगेन तांकां फाटले जे दरवाड आसलेली की मुख्यमंत्र्यान दरवाड केली गायीचे 6 रुपया आनी म्हशीचे दुदाचेर 10 रुपया, ती दरवाड तांकां अजून मेळनासलेली. तांकां आतां आयज तेंच्यांनी परत मिटींग दवरली की आमकां जाता तितले बेगीन ती दरवाड जी डिक्लरेशन केल्या ती आमकां दिवची म्हणून. आनी तो डिफरन्स आसा एप्रील म्हयन्याच्यान, एप्रील म्हयन्या तूं आयज जून चालू जालो ते उपरांत जो डिफरन्स आसा मे तो एप्रील लावन तो आमकां परत दिवचो, जी आमची कितें दरवाड जाल्या ते आमकां सगळो बोनस तो दिवचो अशी तेंच्यांनी मागणी केल्ली आसा. आनी ह्या संदर्भात 12 तारखेक गोवा डेअरी जे कितें आसा प्रोसेस 12 तारखेच्यान चालू जातलो आनी जे नंतर तांकां ती दरवाड मेळटली अशी आशा तेंच्यांनी व्यक्त केल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर पुणेच्यान एकनाथ खेडेकर. सकाळच्यो खबरो बुलेटीन हांगा सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. बॉस प्रमोशन दे दो ना. Okay, you are promoted. ऐसे प्रमोशन मिलना इम्पॉसिबल है, पर पारुल यूनिवर्सिटी के ऑनलाइन एमबीए से प्रमोशन मिलना बिल्कुल पॉसिबल है. मध्यान राती ते फांतोड मेरेन आनी फांतोड जावन सकाळ मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटीन लायव्ह. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच मुखेल शारांतल्यो म्हत्वाच्यो खबऱ्यो दर दिसा सकाळीं 11 आनी 12 वरांचेर आवाज गोंयचो बुलेटीन लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाये वांगडा पळयात दीसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वरांचेर टी टायम खबरो लायव्ह. सबंद राज्यात घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ सत्तरी ते काणकोण आनी बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टायम बुलेटीन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्यो तश्योच राष्ट्रीय मळावेल्यो म्हत्वाच्यो खबरो फक्त अर्द वरां भितर रातच्या 8:30 वरांचेर पळयात टॉप 25.